Test sound. Monadlo chivo salo suisu. Monadlo shisu salo suisu. Monadlo chivo salo suisu. Monadlo chivo salo K6 page 141 K6. Monadlo chivo salo suisu. Monadlo shisu salo suisu. Monadlo chivo salo suisu. Monadlo shisu salo suisu. Sabot winan no tara. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. Tumchi Sophiasu. तुमकां सगल्यांक भयणीनो आनी भावनो माय मोगाचो येवकार दिता आनी देव बरो दीस दिव म्हणून मागता. तुमी व्हडा खोशेन आनी मोगान देवाक दिनवासूंक आनी सायबा कडेन विनंती करूंक आयिल्लीं आसात. आमचो आख्खो गोंयचो लोक हांगसर आनी भायर आसा तो ह्या मिसान वांटो घेवंक आवंडेतात कित्याक आमचें कनेक्शन आसा. हाची वाचपां आमकां दाखयतलीं कशे भाशेन देवाच्या उतरांतल्यान आमच्यान आमचें जिवीत सारकें सारूंक जाता. पयली सुवातेर आमी खूब पाटी एका मनशाक ताका बरे भशेन पळयना. कितें कोत्ता दुसऱ्यांनी सांगलां तें आमच्या मनांत दवरता आनी ताका आमी ताचेर आमी निशेध मारता. दुसरें म्हणजे तांचें आयकूंकूय दिना. आमचो आदलो अणभव आसा तोच धरून आमी तांचे कडेन हे भाशेन वागता चलता. म्हणटच खरें पळय तें आमी सदांच बाळगून दवरिना. नाका जाल्लें पळय तें ताचेरूच आसान.
दुसरें म्हणजे देव आमचे सवें येता आनी तो आयलो म्हणटच आमी ताका वळखना, कित्याक आमी आमच्याच चिंतनांनी भावनांनी आसा आनी तो आमकां सांगता तें आयकूंक आमी तयार आसना. खूब फावटी आमी पवित्र पुस्तक वाचता. तें कित्याक वाचूंक जाय? जे प्रश्न आमच्या जिवितांत आसा ते प्रश्नांक हांगसर उतर मेळटा. आमी बेश्टें वाचता पूण ताचो म्हणून हितूं कनेक्शन आमी पळयना. असलीं पातकां आमचे सवें घडटात. नाका जाल्लें जिवीत आमी हे भाशेन जियेता. आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवच्याक ह्या वेळार देवाचें भोगसणें मागया, ताचो पवित्र आत्मो मागया आनी बरे भाशेन जेजूक एकवटून आमचें जिवीत सारूंक आतां आमी पयले सुवातेर आमची सगळीं पातकां ओळखून घेवया, तांची दूख धरया, देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें आमी मागया आनी ताचे पवित्र आत्म्यान भरोवन आमचें जिवीत सारूंक हें आतां आमी मागणें म्हणुया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद आमी घेवया. सौर पुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Number A4, page number A4.
कित्याक पवित्र आज्ञा सांगती देवा बापाचे मोहिमेचे सुमिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवाक सोली मोहिमा देवाक सोली आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी आमेन. मागुया आमची खासगी मागणी तेसा आसत ती मनात धरया आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तेसा आसत तें मनात धरून हे मागणी आतां आमी देवाक बापाक उबारया. जिव्या देवा आमच्या बापा, मनशांचे विकोटायेच्या मांडावण्यो तुजे जाणवायेची येवजण फिसकवटावंक शकनात. देखून जेन्ना जुदेवांनी तुज्या पुताक जिविताच्या घडणाराक खुर्सार मारलो तेन्ना तुवें ताका अगणीत पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवंत केलोय. जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवणपणांत उगडापी केल्ली ही तुजी जाणवाय पदवी आनी मोगान आमी वाखणटा. आमच्या काळार हिशोब नासलोल्या मनशांक तुवें केल्ले सोडवणेची अजून खबर मेळूंक ना. तो तांकां सगळ्यांक तुजे येवजणेचें शुभवर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण मागता हांव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भयणान भावनो, आतां आमी देवाचें उतर चित दिवन आयकुया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून पोरजेक म्हटलें, तुमी पराधीन केलोलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलेलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजू आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मिवंत आसलो ताका तुमी लावन दिलो आनी एका कुणायाक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केलो आनी हाची आमी गवाय. पूण हांव जाणा भाव भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां. आपल्या अभिशिक्तांक कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदींच सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शांती पावयले. म्हणटोच जिवीत बोलदून तुमी देवा सोशी परतून येयात. हे पोरी तुमची पातकां भोगसतलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें वळखकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्या मुखामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. आमी पोतून म्हणुया, तुज्या मुखामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मातां त्या वेळार म्हाका जाप दी, नितीच्या देवा. अंकातांसून तूं म्हाका सोडयताय. ककलूत कोर, म्हजें मागणें आयकून घे. आमचो जबाब, तुज्या मुखामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटा, कोण म्हाका सूख दीत? तुज्या मुखामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. आमचो जबाब, तुज्या मुखामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा, कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा,
म्हाका हुस्क्या विणे तीर कोत्ताय. आमचो जबाब तुझ्या तुझ्या मुकामलाचो पोलजोर आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. बागिवोन सुवावांचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुंपुरल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हणून हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती करतलो आमकां एकलो शारोती आसा. तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता. ती बोली आमचीच न्हय, बगोर आख्ख्या संवसाराची. जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटा, हे खुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हणून गमून येता. पळय, म्हाका ताची वळख आसा अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पालो दिता, असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. गीत घेवया B8 श्लोक 6 आनी 7. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इमाऊस थावन आयलोल्या शिश्यांनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें जेजू वळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदें उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवून आपूण पळयता तें भूत म्हूण ती समजली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात. तो रावूच तो. सासपूण पळयात. म्हाका आड मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार ती तोरी दुबावताली आनी इतली थोटकलली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें ताका भाजलेले मासलेचो कुडको दिलो. तो ताणें ताचे उजीर खेलो आनी ताणें ताका सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोइजेसाची सुमूर्त, प्रवादी आनी स्तोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयल्लें आसा तितलें खरें जावच्याक जाय आसलें.
मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें बरयल्लें आसा तें अशें क्रिस्तान कोश्ट मरोन सुसूंक जाय तिसरे दिसा तो मेल्ल्यांत पुनोत जेवंक जाय आनी जेरुसलेमांत थावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें सगळ्यां पोरजांक परगट जावंक जाय तुमी हाचे गोवाय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये Makani tuka Krista. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ताची गोवाय आमी दिवंक जाय एकलो मनीस ताणें आपलें जिवीत बदललेलें क्रिस्ताचो तो पाटलाव करूंक लागलो म्हणटच ताच्या इश्टान जो क्रिस्तांव आसलेलो ताका विचारलें तूं क्रिस्ता विशयी तो हिंच्या गांवांतलो ते जाणय ना म्हणलो ताचो जल्म कसो जालो आनी ताची आवय आनी बापूय कोण ते जाणय ना म्हणूंक लागलो ताणें हिंचे वर्सा आपलो कारबार म्हणजे आपलो कार्य सुरू केलो ते जाणय ना म्हणलो ताका आनीक भाव भयण आसलेली तें जाणय तूं ना म्हणलो तो कशे भाशेन ताचो शेवट जालो तें जाणय तूं ना म्हणलो म्हणून कितें जाणयतो तूं तो म्हण लागलो हांव एक बेबदो जाल्लो बेबदो सगळें म्हजें आसलेलें तितलें ओगडायल्लें म्हजे बायलेक आनी भुरग्यांक इतलो हांव पेट दितालो तांचें सारकें सत्यानाश जाल्लें आनी इतले हाल जाल्ले आमचे की असले स्थितीन हांवें जेजूक उलो मारलो जेजू म्हाका पाव हें सगळें हांवें वायट केलेलें आसा तातूंतलो म्हाका सुटका दी आनी तो म्हणूंक लागलो म्हजें जिवीत सगळेंच बदललें हांव आतां सोरो पियेना सगळें पळय रीण आसलेलें तितलें फारीक केलां भुरग्या बाळांक हांव बरे भाशेन लेखतां आनी आमचो मोग वाडलेलो आसा हें सगळें म्हजें सगळें घडलेलें आसा आनी हें हांव जाणा भयणीन आनी भावनो पुनर्जीवन जेजू आमकां पातकांतली सुटका दिता पातोक आमकां सारकें काबार करून उडयता आनी हांगसर आमी जीं पातकां जियेता ती जाणो हाचो परिणाम कितें पळयतो थोड्या जाणांक हें भायल्यान दिश्टी पडटा बाकीच्यांक तें भितरल्यान कितें चलता तें दिश्टी पडना कशे भाशेन आमी फोटी मारीत आसा कशे भाशेन आमी लबाडी करीत आसा चोरी करीत आसा दुसऱ्यांक आमी फुसलायता फसयता हें सगळें भितरलें पळय जिवीत आसा तें आमकां सारकें खलास करून उडयता असले स्थितीन आमी जेजूक उलो मारूंक जाय आनी खूब जाणांनी जेजूक उलो मारलेलो आसा आनी आमचें जिवीत आदले भाशेन न्हय नवें जिवीत जेजू सवें जिवंक लागले आमी हाची साक्षी आमी देवाक दिवंक जाय आतां म्हजे भयणीन आनी भावनूय हांव तुमकां एक सांगता तुमी तर हांगसर मिसाक आयल्यात जाल्यार हातूनच तुमी एक साक्षी दितात की भाग्यवान फ्रांसीस शेवेराच्या जिवितांतल्यान मागण्यांतल्यान विनंतींतल्यान तुमचें जिवीत बदललेलें आसा वो तें आनिकूय बदलोंक जाय म्हणून तुमी हांगसर येतात देवाक दिनवासूंक उपकारी काळ तुमी ताका वाखाणूंक येतात म्हणून हें एक साक्षीच जाल्लेली आसा पयले वाचपान आमी कितें पळयता ज्या लोकांक देवान आपली पोरजां म्हणून विंचून काडलोली जीं सुरवणाराक रावतालीं तो तांचे सगळें तांचे मदें आयलो तेन्ना ताका ताणें नाकारलो आनी एका कोयद्याक ताचे सगळें म्हणजे ताचे बरोबर हे भाशेन ताका दवरलो आनी कोयद्याक ताणें सुटका दिली पूण हाका जो प्रमाणीक
जो देवाचो पूत, जो आमकां पातकांतली सुटका दिता, जो सगळें बरेंपण करता, ताका मारून उडयलो. पळय, ही चूक जाली, पातकान पडली, पूण देवान सोडूंक ना हे पोरजेक. हातूंतल्यान देवाचो मोग कळून येता की देवान असले पोरजेक होच ताचो पूत पोत्तून दिवन तांचें जिवीत ताचें सगळें मांडून बरें जावंक ताणें ताका पुनर्जीवन केलो आनी तांचें सगळें धाडलो. आनी जीं कोण आतां असलें केलेलें आसा तांच्या जिवितान आनी जेजू सगळें येवन आपलें जिवीत आतां बदलतात, ताचे कृपेक लागून तांकां पातकांतली सुटका मेळटा. आनी दुसऱ्या वाचपान सांगलां ते प्रमाणे आमी परिपूर्ण जिवीत जेजू सगळें जिवंक लागता. ह्या जिविताचो अर्थ कितें कितें म्हणून आहा ह्या जिवितान? आमी खूब पाटी भुलतां कित्याक? ह्या सगळे वस्तूंक कितें म्हणून दादोसकाय दितात? मेवलें की ना, मागीर थोड्या उपरांत मागीर आनीक कितें जाय. आनी हे भाशेन ती आस सदांच आसा आमकां. सांतिनास सांत फ्रांसीस शावेर आमकां अशें सांगता, देवान सगल्यो वस्तू बऱ्यो रचलेल्यो आसा, त्या प्रमाणांत आमी तांचो वापर करूंक जाय. हिंच्या प्रमाणांत ज्या प्रमाणे आमी देवाक अदीक मोहिमान दितल्या, वाखाणटल्या. जेवण आसा, इतलें जेवण जेवन आमी ताका वाखाणटल्या, आमी सुस्ती जातल्या, आळशी जातल्या, आनी मागीर तें आनीक जाय जातलें आमकां. त्या प्रमाणांत जेवपाचें, कित्याक आमकां शक्ती जाय दुसऱ्यांचो मोग करूंक. हें आतां ताणें आमकां शिकयलां. आमी जेन्ना दुसऱ्यांचो मोग कोत्ता तेन्ना आमचो मोग कोत्ता म्हणून आमकां जेजून दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगलें, ताचे तर तुमी मांदांबेन ताची जे शिकोवण आसा त्या प्रमाणे चलशात जाल्यार आमकां परिपूर्ण जिवीत मेळटलें. म्हणून तांची मातशी समजणी घेवया. आतां दुसरी कोण? दुसरी मनशांच म्हजे भाशेन. आमी तो तांकां बरें केलें, म्हाका बरेंपण घडटलें, पूण ह्या हेतून तर आमी केलें, खूब पाटी आमी निराश जातले. सगळीं जाणां सांगतात, हिंच्याय धर्मांत म्हणना, निश्काम कर्म म्हणजे कितें? ताचो फळ तुवें सोदूंक फावना, बऱ्या पासत करूंक जाय. पूण आनिकूय आमकां जेजू सांगता, तूं आनी हांव सगळे जाणां जेजू सगळें एक. आमी ताचे कुडींत आसा. जशे भशेन हे आमचे कुडीचो आमी परमस कोत्ता, ते भाशेन जेजू आमचे सगळें जो आसा ताकाय कोटोन तो हे कुडीचो परमस कोत्ता. हें मनांत हाडूंक जाय. असली चिंतना आमचें सगळें आसूंक जाय. तेन्नाच की आमी परिपूर्ण, म्हजें तुजेंच न्हय पूण आख्खे कुडीचें आमी पळयता. पूण कोण पळयता? जेजूच. कित्याक जेजू आमचें सगळें जियेता आनी ताका लागून आमी ताका एकवटोन जिवंक जाय. आनी ही कृपा ताणें आमकां दिलेली आसा. सोंपेपणे जितले आमी ताका हाजीर जातले तितलें ताचें बरेंपण आमचें सगळें उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान एकामेकाक भोगूंक मेळटलें. आनी आजचे आमी साक्षी जातले. होच पुनर्जीवन जेजू आमचे सगळे मदें जियेता आनी तो आमकां आपल्या सर्गीच्या राज्यांत एकठांयता. जेजू सगळें हे भाशेन आमी जियेलीं की ना, तातूंतच आमकां सगळें बरेंपण मेळटा. ताणें खूब तोकस घेतलो हें आमच्या पुर्वजांक हाडच्याक आनी दाखोवच्याक आनी तें दिवच्याक. पूण तेन्ना ती पूर्णपणे समजली ना. पूण जीं कोण समजल्यान तीं आपलें जिवीत ते भाशेन सादतालीं. खूब पिडापीड तांकां मेळ्ळेलें, पूण तीं जेजूक चिटकोन रावलीं. तेच भाशेन आमी ह्या काळार भिरांती विणे आमी जेजूक चिटकोन रावंक जाय आनी जेजूचो मोग दुसऱ्यांक जी आमकां पिडापीड दितात तांकां आमी दाखोवंक जाय. हें कशें घडटलें? आमच्या चिंतनाक लागून न्हय, पूण जितली आमी जेजूक, जो आमचे भितर जियेता, ताका एकवटोन रावलीं की हें सगळें घडोवंक लागतलें आनी आमी खुशालकायेन आमचें जिवीत सादतले. जिवी ओ मेली, आमी जेजू सगळें आसा हें आमकां पावलून सांगलेलें आसा. आमकां कसलीच भिरांत ना.
आनी भिरांती वेळ आमी जियोंक जाय. फकत मागण्यांतल्यान जातलें. तर आमी भयणीन आनी भावन, जेजून आमकां सांगलां ते प्रमाणे हांव तुमकां सदांच सांगतां, जेजूचें जिवीत पळयात. रातचो तो देवा बरोबर वेळ सादतालो, आपल्या बापाय बरोबर सकाळीं उठून पोत्तून वेळ सादतालो. आनी दीसभर कितें म्हणटालो तो? हांव करिना, बाप म्हजे सवय ही सगळीं उतरां हे सगल्यो कन्यो करतात. आनी लोक कितें म्हणटालो? वा, हिंच्याच प्रवाद्यान अशें करूंक ना, पूण हाणें सगळें करून दाखयलां. पूण ताकाच ते नाकारताले. पूण तो आमकां नाकारिना. तो सदांच आमचो परामर्श करता. आनी ह्या मोगान आमी सदांच जियोया. भयणीन भावनो, अशें आमच्या हात उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत भरोन येता. हो सुस्कार आमकां जिवीत दिता. जेजू जिवीत हें जावन आसा. जेजू सगळे आमची सगळीं चिंतनां, भावना, आठवणी, अणभव सगळें आसा तितलेंय दवरया. ताचें दवरलें म्हणटोच ताका तें समोर पयलें म्हणटोच सुस्कारांतल्यान तो तें नितळ निर्मळ करून बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता. वायट तें काडून ताचें बरेंपण आमचें सगळें भरून काडटा. हें बरेंपण सदांच आसा, पूण तें अदीक आनी अदीक तो उजवाडाक हाडटा. आमचें जिवीत हे परी जेजू सगळें रातची 5 मिनट आमी सारूंक जाय. बाकीचें मागीर तो आमचें सगळें घडून हाडटलो. रातभर 1, 2, 3, 5, 6 वरां तो आमचें सगळें वावुरतलो. सकाळीं उठ्ठना ह्याच एकोठान आमी उठया, जेजूच्या एकोठान आमी रावया 5 मिनट आनी पळयात, आख्खो दीसभर मागीर जेजू सगळें तो आमचे भितरल्यान, उतरांतल्यान, कोन्यांतल्यान, चालींतल्यान आपलें बरेंपण आपले कुडीक म्हणजे दुसऱ्यांक दाखयतलो. आनी हे परी आमच्या घराब्यान जेजूचें राज स्थापन जातलें. हें सगळें आमचें सगळें घडल्या उपरांत आमी फकत देवाची मोहिमा वाखाणणी बजोवन करीत रावतल्या. ताका लागून आतां आमी हो भावार्थ आमकां देवान दिलेलो आसा जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो आतां आमी उच्चारुया. बागेवन फ्रांसीस शेवेरान तो आमकां हाडलो आनी दुसऱ्याय जे मोटवाशी आसलेले त्या काळार ताणेनूय आमकां दिलो. तर आतां आमी ह्याच भावार्थान उच्चारून आमचें जिवीत देवा त्रित्वे सवें खोलावया. सगळीं उबी रावया आनी काळजान थावन आमी हें मागणें म्हणया. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर संभावलो, आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाचे उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूचे गोवाय जावंक अवघड. तर कांय आमची मागणी बापा मुखार दवरून ह्या भोव म्हत्वाच्या कार्याक आमी पुर्ती जावंक गोठाय मागुया. तुमचो जबाब गावन जातलो. मोगाल बापा, दोयाल दिश्ट आमचेर घाल, विस्वासान केल्लें आमचें मागणें आयक. आमच्या जोण एकल्याचे कोश्ट निर्फोर न्हय, पूण तातूंत आमचे सरवणेची वाट आमकां उक्ती जाता. हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेक दिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. मोगाल बापा, दोयाल
विश्वासान केली आमची मागणी जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हय कोश्टांची पूण स्वतंत्रतायेच्या जिविताचो अनुभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. दयाळ बापा दयाधीश आमचे विश्वासान केले आमचे मागणे दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपल्या जिविताचे ओगून ओळखून घेवन तांतले मेकले जावन पुणोन जिवनपणाचे ते जिवे नामुणे जावंक आमी तांकां बापाचे बोल मागुया. मोगा बापा दयाधीश आमचे विश्वासान केले आमचे मागणे बावाड जिवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मुल्यां आमच्या जिविताच्या दर एका पावलांत आमी दाखोवंक आनी अशीं क्रिस्ताचे आमी जिवे गोवाय जावंक आमकां बापाची जाणवाय मागुया. दयाळ बापा दयाधीश आमचे विश्वासान केले आमचे मागणे आमची खाजगी मागणी आतां देवा मुखार मांडया. सर्गींच्या बापा, आमच्या बावतिजमा उदेशी आमी तुजे गोवाय, तर हे मिसांव जिवंक आमकां ओदीक काळजीदार कोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोदें C6 पेज 30 C6 बागेंतल्या फुलां मोदें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान, मागणी आनी देणी
देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सोवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव दयाळ बापा, संवसाराच्या सगळ्या पातकांचें तुका फारीकपण आनी मनशांक बोगसणें दिवच्याक जेजूच्या मोरणाची गोवाय गरज आसली आनी सोमेस्तांक तुजें दैवीक जिवीत फावो जावच्याक हो पुनर्जीवण पुनर्जीवण जावंक जाय आसलो. ही तुजी मोगाची येवजण ओळखून जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवणपणाच्या बलिदानान दिनवाशी काळजान आमी तुका समर्पितांव आनी आमच्या काळजाच्या सोमेस मनशांक आनी आमच्या काळाच्या सोमेस मनशांक तें फायद्याचें जावंक म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोफे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काले आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो, आनीक तो मरो ना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोल दोलबार निरोंतोरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साश्णीक करोराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओडोखाताव आनी खालशीतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवणपणाचो बरवासो दिवन मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पती भाग्योन झुजे भाग्योन दौरम दूत आनी सर्व कलेन तुका मानवलें आनी त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. भयणीन भावनो, आमी जेजूचे सांदे, जेजू जिवंत आसा आतां पर्यंत आनी हो अणभव आमी घेता आनी दुसऱ्यांक आमच्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान चालींतल्यान तोय आमी दिवंक जाय आनी ताचे आमी साक्षी जावंक जाय. तर ह्या वेळार सगल्यांक जांकां आमी मागण्यांची दिलेली आसा तर तांकां आमी काळजान दवरया. तांकां सांगलेलें आसा आमी तुमचे पासत मागतल्या म्हणून. तांकां सगल्यांक जाणांक आमचे सवें दवरया. आमची खाजगी मागणी आमच्या गोरब्या पासत, आमच्या भुरग्यां बाळां पासत ती जांकां कोणूच मागणें करूंक ना तांचेय पासत आमी मागया. सगलीं जाणां आतां जेजूच्या एकवटान बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजूच्या एकवटांत आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. आमची काकलूत कोर
가꾸고 내마치 쉐리 성사치 바깥에리 암가 샨티디 암가 샨티디 ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमूलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव तुजे सोरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन. आमेन पेज 71 तुजेच पाटल्यान येता जेजू D42 पेज 71. तुझीच पाटल्यान येता जेजू आमच्या
जेजू आमच्या काळजांत आसा, ताका एकवटून हो वेळ सारया. तो आमच्या जिवितांत मिलाग्री कोत्ता आनी आमी ह्यो मिलाग्री अणभवलेल्यो आसात. आयन पर्यंत आयज एक मिलाग अणभवलेली आसा. देवाक हांव वाकाणटां आनी जेजूक हांव एकवटून रावतां आनी तुमकां सगल्यांक जेजू सोबें एकवटून दवरता. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, मोनान घुस्पोलेल्या पूण संतोशभरीत जाल्ल्या शिश्यां परी ह्या सुर्गीच्या जेवणांत पुनर्जीवन जेजूक आमी बावार्थान देखला, आफुडला आनी मोगान वेंगोयला. येदें व्हड बाग आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. ताच्या कोश्ट मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो अर्थ समजूंक दिसान दीस आमची मोनां उगड आनी आमचे भोंवतणी आशिल्ल्या मनशां मदें बोगसणें आनी नवें जिवीत दितोल्या जेजूक ताचे आज्ञे पोरमोणें साक्षी दिवंक आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. मास सुगत बसात. आर्गां आनी दिनवास दिता हांव, कित्याक खरेपणी हांवें आयज एक मिलाग अणभवलेली आसा. देवाक वाकाणटा हांव. पूण कितलें बरेंपण हांगसर घडटा. खरेंच देवाक आर्गां दिवंकूच जाय आमी सगल्यांनी. आनी तुमच्या जिवितांत भरपूर बरेंपण घडटलेंच. हांव देव बरें करूं म्हणटा फाबियोलाक आनी ताची धुवेक हांगसर तीं वाजयतात. आमचे सांकिस्तांव आनी येरां हांगसर सगळी मदत करतात आमकां बरे भशेन ठापटीप करून घेवच्याक. आमचो फादर लिन्से आनी तांचे बरोबर आसात तीं मिडियाचें काम करतात. एक वरस भर जावन गेलें. आदीं म्हणून तूं दुसरीं करतालीं, मागीर आतां आनीक जाणां येयलेलीं आसा. देव भाशेन सगळो गत आमकां दित आसा. आनी कितलीं हजारांनी लाखांनी लोकांनी आमच्या मिसांत भाग घेतलेलो आसा. खरेंच आमी देवाक वाकाणूंक जाय. आनी कितल्यांनीच आमकां मदत केलेली आसा. तोरी तरेची मदत करीत आसात. नांव सांगिनाकात म्हणटात, पूण सो खुशेन दीत आसात. सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वॉलंटियर्सूय आसात, ते हांगसर खूब मदत करीत आसात आमकां. आनी हांगसर एक शिस्त हाडलेली आसा. पूण आतां 15 सान फुडल्या म्हयन्याचे 15 पर्यंत सगल्या ASIचे पळय मॉन्युमेंट आसात आख्ख्या भारताक, ते सगळे बंद आसतले. म्हणटच दिसाची म्हण तूं हांगसर विजिटर्स आनी ट्युरिस्ट येवची ना, तांकां मनाय आसा. पूण हांवें तांकां सांगलां मिसाक आमचो सगळो लोक येतलो. पयले सुवातेर तुमी सगळीं जाणां मास्क घालून येतात. तुमचे हात तुमी धुवंक जाय, कित्याक म्हणजे ते हातून ते तुमी काळजी घेवंक जाय. आमच्यान सगळें प्रोवायड करूंक जायना, पूण हांव जाणा तुमी कोत्तात म्हणून. हे भाशेन सोशल डिस्टन्सींग आमी दवरता. आनी आमी व्हडा भक्तीन वांटो घेता. आमी एकामेकाक म्हणून तूं कांय वायट करिना. आमी सगळीं जाणां काळजी घेता. सदांच नाकाचेर घालून तुमी हांगसर रावंक जाय. कित्याक त्या सुस्कारान आमी नको कशे भाशेन हें कोरोना व्हायरस आयलेलें आसा तें आमकां पिडापीड दिता. आतां ताचो मातसो आनीक वाड जालोलो आसा. हाका लागून दुसऱ्या देशांनी म्हणून तूं बंद केल्लें आतां उक्तें केल्लें आसा. पूण भारतांत आतां
वेगवेगळे पळय राष्ट्र आसा महाराष्ट्रा वो कर्नाटका ते आतां बंद करूंक सोदतात हे भाशेन गोंयांतूय कितें जातलें म्हूण आमी नको पूण तुमच्यान यूट्यूबाचेर आमचें यूट्यूब जाणात तुमी ऑफिशियल बेजिलिका ऑफ बॉर्न जिजस खूब लोक पळयतात दर दिसा सगळे मिसांनी आमची मिसां हे भाशेन जातात सोमार ती सोनवार सकाळची 2 मिसां म्हणून हितून उक्तें आसतात 7 आनी 8 पूण आमी हांगसर 5 येता तुमचे पासत मागोंक आनी लोक जितलो म्हणून हितून आमी तांचे पासत मागता तांकां बरेंपण देवान दिलेलें आसा तो 5 आमची पवित्र भोजन आसा 6 इंग्लीश भाशेन मीस आसता आयताराची मिसां 7, 8, 9, 15, 10, 10 मीस इंग्लीश भाशेन बाकीची आमचे भाशेन आनी 6 त्या दिसा आमच्या आयतारा दीस भोजन आसता दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेले म्हणटून पेट्रोल पंपा उपरांत दावे वाटेन एक कपेल आसा आदली ती आमची कॉलेज आसलेली जी सायबाक दिल्ली तो हांगसर 1542 ह्या वर्सा आयलेलो तेन्ना ती कॉलेज ताका दिल्ली आनी ताणें सगळे जेजुटांक हाडलेले आनी तांकां जेजुईट म्हणून नासलेले पावलिस्ट म्हणटाले कित्याक सांत पावलून थंयचो थान ते सगळो वावर करताले खूब वावर केलो आसा केन्नाय फुडें तुमकां हांव सांगता कितलो वावर केलो पळय ताणें तेन्ना तर थंयसर 10 वरांचेर मीस जाता खूब पेकोवणी लोकांक मेळिल्ली आसा आनी आमी मागणें करीत रावया आनी देवाक दिनवासीत रावया उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सोर पोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडो बागेवन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जोण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीसा कडेन मागचें आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा आमेन. आमेन F22 page 96 F22